JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. लोकांकूय बी कळपाक जाय आतां फाटलें बी उदक लागलेलें पळय तें म्हणजे सगळ्यांनी बंद कर म्हणून सांगलेलें पूण बंद करचें सांगून तेंका एनओसी कांय दिले कडेन तरी तें चालू केलेलें आसा तें बी शॉप. आनी दुसरें म्हळ्यार आतां हांगा खूब एक मोठो सीन तरी कांयच जावना कोणाक लोकांक कांय जावना तरी गांवच्या लोकांनी तेंनी कळ्ळें तें कोणा तरी घेवन तेंचें ओपन केलें म्हळ्यार तरी अनर्थ तवळ व्हांवचें. पळयत जाल्यार हांगसर ही दुकानां खूब जुनी दुकानां पयलींची दुकानां ते जाले वेगवेगळे हांगसरले गांवांतले लोक कोण ती दुकानां चलयताले थोड्यांनी विकती घेतलेली चडून शॉर्ट सर्कीट जाल्या आनी शॉर्ट सर्कीट जावन पयलीं एक दुकानाक भुसारी दुकानाक लागलो उजो तेच्या नंतर सायडीन हॉटेलां आसलें त्या हॉटेलाक लागलो हॉटेलाक दोनी सायडीन दोन हॉटेलां आनी तेच्या नंतर मागीर आनी एक भुसारी दुकान आसलें त्या सायडीन तेगेलें म्हणजे इन्शुरन्स सर्वीस तेगेली लॅपटॉप जावं सगळें बरें बरें सामान तेगेलें भितर आसलें तेकाय लागलो टोटल 6 दुकानाक सर्व कंप्लीट उच लागलो कडेन आसा आनी कंप्लीट सगळें म्हणजे टोटल लॉस जाल्ले कडेन आसा तेंगेलें सगळें म्हणजे कांयच म्हणल्यार कांयच ना तेतून भितर दुकानाक हॉटेल तशें पळयत जाल्यार एक नवोच भुरगो म्हणजे आमी तेणें चलोवपाक घेतलेलें तो हांगसर भरपूर रडटालो सारको म्हणजे वायट दिसलें. नमस्कार, तुम्ही पळयतात की शॉर्ट सर्कीट जावन उजो लागप ही घटना ज्यो आसा त्यो वारंवार चलता आनी अग्निशामक दल जे आसा तेजे वारंवार कंट्रोल करता दिसून येता. अश्योच घटना ज्यो आसा तुम्ही पळयतात की सांगे मतदारसंघाच्या रिवण भागात रिवण जो बाजार आसा तो ओल्ड बाजार आसा आनी जी दुकानां आसली ती ओल्ड दुकानां आसली. हेजी पयलीं सुद्दां असोच एक तो इन्सिडेंट जाल्लो एक दुकानाक उड लागलो आनी टोटल दुकानाचे टोटल लॉस जालें. सेम गजाल जी आसा ती आयज जाल्ली आसा. रिवण बाजाराक जी दुकानां आसली सायडीन ओल्ड दुकानां आसली ती दुकानाक एक दुकानाक शॉर्ट सर्कीट जालें आनी ती उद लागलो. तेजे नंतर वारंवार ते सायडीच्यान जी 5 शॉपां आसलीं त्या 5 शॉपां उद लागला आसा. तितून भितर हॉटेलां आसा तितून कंप्युटर एक हे आसा आनीक तशेंच दुकानां बाकीची आसा. म्हणटकीर एकंदरीत 6 दुकानां जी आसा ती सगळी भस्मसात जाल्ली आसा. टोटल लॉस जे आसा ते लॉस जाल्ले आसा. पंचायत म्हणटा की आमी तांकां सांगलेलें की सगळें हें जालें नंतर तुमी सुरू करात पूण कशें आसा की धंदो ना जाल्यार पोट चलपाक शकना. हेजे खातीर लोकांनी धंदो सुरू केलो. तितूंत नवी जो हॉटेल एक भुरगो तयार जाला तेणीक हॉटेल स्टार्ट केल्लें आनी तेजी सुद्दां हॉटेलाची लॉस जाला तो सुद्दां टेन्शना बसलो आसा. कारण जेन्ना नवीन धंदो सुरू करता आनी अशे पद्दतीन जेन्ना लॉस जाता तेन्ना मोठे आबाळ हे त्या दुकानदाराचेर फसता. तीच गजाल जी आसा ती रिवण बाजारांत जाल्ली आसा. रिवण बाजार जो आसा जो ओल्ड बाजार म्हाका दिसता पंचायतीन इनिशिएटीव घेवन जरी ओनरशीप जाल्ली जाल्यार पंचायती इनिशिएटीव घेवन किंवा बाकीच्या डिपार्टमेंटान हे करून ही जी शॉपां आसा ओल्ड ती मोडीत काडून नवी थंय एक तरी संकुल बांदपाक जाय आनी तितूंत ही दुकानां किंवा हॉटेलां आसा ती थंय प्रस्थापीत करपाची गरज आसा. आमी पळयतात ज्या पद्दतीन रिवण बाजारांत हेजे पयलीं उद लागलो आतांय उद लागलो हेजे मुखार लागपाना कित्या वयल्या हेजे खातीर जी आसा ती खंय तरी एक एक्टीव रावपाक जाय आनी आपलो धंदो करता आसतना हे सगळे गजाली पळोवपाची तितलीच गरज आसा. आमी पळयतात की सुरेश केपेकार आसत किंवा सरपंच आसतले हेंच्यान तापले थंय गेल्ले आसा. तशें अग्निशामक दळ जे आसा दामोदर जामावलीकर हेणी सुद्दां तात्काळ थंयचो उज्याचेर कंट्रोल केलो आसा. पूण इतले करता आसतना सुद्दां कंप्लीट दुकानी लॉस जावन गेल्ले आसा. आनीक हो बाजार जो आसा तो सद्या ओसाड पडला आसा. तुमी पळयतात द वॉयस फॉर गोंय आनी वर्स फॉर गोंय उदय देकर रिवण सांगे. The voice for Goy.